भोवमोगाच्यानो तुमकां समेस्तांक हॅपी न्यू इयर भागी नवें वर्स एक शांती समाधानाचें मोग आनी मायपासाचें बऱ्या भलायकेचें आनी सबार आमची योजना स्वप्नां जारी जावचें पूर्ण जावचें तसलें नवें वर्स हांव मागतां आनी आशेतां. नवें वर्स आनी ताचो पयलो दीस जानेवारी 1 आमी मोरयेक देवाच्या आनी आमच्या मायेक समर्पण हो दीस आनी हें वर्स आमी सुरू करचें जावन आसा. तर ह्या नव्या वर्साक म्हजें तें कसलें नवेंपण हांवें हाडयेत आनी ह्या वर्सांत हांवें कशें नवो जावयेत, केवल नवो मात्र न्ही बरो जावयेत म्हणलें चिंतया. नव्या वर्सा खातीर सुरवेल्या दिसा मागण्याक ह्या संभ्रमाक आमी नवें वस्त्र खंडीत जावन काण गेलां आनी तें न्हेसतां. नव्यो वणो या नवे शूज आनी सबार नव्यो संगती. तर नवें चिंतप, बरें चिंतप, बऱ्या वाटेन मेटांक काडूंक आसची उरपाक, म्हजो मोग खरो करचो आनी एक बरो मनोभाव घेवन ह्या नव्या वर्साची मेटां संपोवंक हांवें प्रयत्न करचें. आनी ह्या खातीर आमकां आदार जावन आमची मोरी माय आमचो एक सुबीत, एक आकर्शीत, शोगणेवंत मायेक सांगात जावन देवान दिलां. तर ती चेतावन आमी थोडे गूण शिकया आनी ह्या नव्या वर्साक उपकारा पडच्यो थोड्यो संगती करून देवाक महिमा दिवंक आमी प्रयत्न करया. पयलें, मोरये तसलो अखंड थीर विश्वास. हांव तिसो भुरगो, हांव देवाचो पूत, देवाची धूव. तर मोरये बरींच देवा थंय विश्वास दवरन म्हज्या कश्टांत, दुखांत, पिडे शिडेंत, बेजारा ह्या समस्ये आयल्या वेळार, गेलवणी ह्या सोलवणेच्या वेळार, काळोख ह्या उजवाडा वेळार, गमान विश्वास दिश्ट सम्याचेर खंचोवन जियोंक प्रयत्न करचें. हें आमकां मोरयेन आमच्या मायेन आमकां शिकयलां. तेज्या जिणेंत तिणें जायतें सोंसूंक आसलें. देवाची ती आवय खरी, पूण देवाच्या त्या मिस्तेराक कुशेक खाल जावन तिका ह्या सर्वांतलें बरें करून पाशार जावच्याक आदार तिचे थंय आसलो तो विश्वास. असलो विश्वास मोरी माय आमकां दिवन दी म्हणून ह्या पयल्या दिसा आमी मागया. दुसरें, खालतो मनोभाव. देवाची माय ती, सर्गा संवसाराची राणी, सौर स्त्रियांतय ती सदैव संपूर्ण तरान नितळ निस्कळ, तरी वटपण तिचे थंय नातल्लें. खंयच्या उतरांनी जावं ती ह्या तिच्या मनोभाव मुखार कोणाकय तिणें आपूण व्हडली, आपूण सगळ्यांच्या सोबीत, गुणेस्त आनी बरी आनी देवान विंसून काडली म्हूण केदींच तिणें पुगारूंक ना. मोगार खालतेपण हर एका तिच्या उतरांक, करण्यांनी, तिच्या साल समकणेंत आमकां दिसून आयलां. तर तसली खालती साल आमचे थंय हाडच्याक आमी प्रयत्न करया. कोणेय आमकां पुगारी जाय, कोणेय आमकां व्हडलो म्हणूं जाय, मान दी जाय, शालो घाली जाय, हें सगळें आमी राखून रावच्या बदलाक आमच्यो दिसपडट्यो जबाबदाऱ्यो बऱ्या तरान विश्वासपणान मैपासान त्यो पाळोवंक प्रयत्न करचें. आनी जी सेवा करूंक आमकां एक अवकाश आसा त्या उमेदीन आनी मोगान तो करचो. तिसरें, मागणें रजार आमी हर एकलो आमच्या घरांत करता. कोंताचो तेर्स आसा, खरी नोवेनां मागणी आसतात, थोडे फावटी वांजेल आमी वाचता घरांनी, हे आमच्या समुदायांनी, आमच्या रिलिजियस घरांनी. तर हें सगळें करता आनी तें करून मुखार आमची जिणी. बगार हें सगळें आसतना गमान आनी काळीज सोम्याच्या विश्वासी मोगातय खंचोवन खऱ्या मोगान, उपकारी काळजान, दिनवासी मनान कळनासतना मागोवंक, मागण्याच्या त्या एका वातावरणांत आमी वाडोवंक. देव म्हज्या सांगता आसा, म्हाका तो देखता, म्हाका तो सांबाळटा म्हणलें मनान दवरून मागणें करया
आनीक मागण्याच्या स्पिरितांत जियोंक शिकया. चवथें, मरिये माये बरी ह्या वर्सा केवळ आमचीच खंत आमी करची न्ही, आमच्याच कश्टां विशयांत आनी चिंतून आमी वेळ पासार करचो न्ही. ह्या बदलाक हेरांच्या विशयांत हेरांचे कश्ट, दूख, तांची दुबळीकाय, तांची अस्कतकायो, तांच्यो समस्या हें सगळें आमच्या उडासांत आमी दवरचें. तांचे खातीर लिखंत हुस्को उसारूंक शिकचें, तांकां समजोवन घेवचें, उपकाराक पडचीं उतरां उलोवचीं, गरजे वेळार तांकां पावोवंक, तांकां ल्हानशी एक भेट दिवंक आनी तांचे खातीर दिसपडतें मागोवंक प्रयत्न करचें. 5वें, जेजू एम्मानुएल नातालां फेस्तांत तशें जनाम आमी संभ्रमलें. तो गर्दना गोट्यान न्हय, मगर आमच्या सांगाता रावंक म्हणून जियोंक म्हणून आयिल्लो सोमितो तो देव आमच्या सांगाता. तर त्या सोमयाक सदांच हर एका कामांत, हर एका आमच्या संबंदांत, आमच्या सेस सामारांत, आमच्या दिसपडत्या वावरांत आनी आमच्या दुखींत हर एका संगतीन ताका आमी सांगाता हाडया. ताचेर दिश्ट घालया. ताची खुशी कितें म्हणलें समजून घेवंक प्रयत्न करया. तशें ह्या वर्साचे हर एक दीस आपुरबायेन, भाग्यवंतपणी, मनशापणी, मैपासान, जोडजोडीन, समजणेच्या आनी भोगसण्याच्या स्पिरितांत जियोवन उतरां करण्याद्वारे हर एक दिसा देवाक महिमा दिवन हें सगळें वर्स आनी वर्साचे हर एक दीस पवित्र करून घेवया आनी आमची जिणी सुरंगा रावया. आमेन. हॅपी न्यू इयर तुमकां समेस्तांक.